वास्को देस्तेरो आनी बायना वाठारातल्या पारंपारीक नुस्तेमारांकडेन पुरायेन आडनदर चल्ल्या. तांकां कसल्योच सुविधा ना, जाका लागून केन्ना केन्ना वाद निर्माण जाता. ह्या नुस्तेकारांक शेड, व्हडयो पार्क करपाक सुवात आनी हेर साधन सुविधा नाशिल्ल्यान तांचो प्रश्न तडीक लावपाची मोख आमदार संकल्प आमोणकारान उक्तायल्या. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. बायणा बिचाचे जायते ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहात जे फिशिंग एक्टिव्हिटी करतात, आणि हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन ज्यांना दर्यान वयताले पावसा दिसांनी तांकां स्पेशली ज्यो कॅनो आहा हे वयर काढपाक जायतो त्रास जातालो, बिकॉज हाय टायड असल्या कारणान ह्यो बोटी खंय तरी एकामेकाक आपाटतल्यो, वयर येवपाकूय जायतो त्रास जातालो. त्या भायर हांगा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा हांकां नेट बेंडींग शेड ना. ह्या संदर्भात जेन्ना संकल्प आमोणकर जे हांगा आमदार आहा ताका विचारले तेन्ना तांच्यांनी सांगले की हांगा एक रिटेनिंग वॉल येवपाचे आहा ह्या बिचाच्या एंडाक, आनी थंय खंय तरी ती जे हाय टायड जावं वेव्स आहा ती कंट्रोल जातले, आनी ह्यो बोटी आहा त्यो वयर काडपाक मेळटल्यो, आनी तशेंच रॅम्प करपाकूय मेळटल्यो. नियरली 500 बोटी कॅनो ज्यो आहा हे हांगा पार्क करपाक वयर काडपाक मेळटल्यो, जावं पार्क करपाक मेळटल्यो. आनी दुसरें म्हणटा तें हांगा जी नेट बेंडींग शेड आहा तेची प्रोविजन करपाची तेंच्यानी, नियरली 8 crore प्रोविजन तेंच्यांनी केल्ले आहा WRD आनी बाकीच्या डिपार्टमेंटासून तेंच्यांनी हांगा तेंकां मदत करपाचें थारायल्ले आसा. आनी ह्या संदर्भान ऑलरेडी CMA कडेन तेंचे उलोवप जाल्लें आसा. आनी येता त्या थोड्या म्हयन्यांनी हे फिशींग जो प्रॉब्लम जाता, ह्या बायणाच्या फिशरमॅनांक जो प्रॉब्लम जाता हो खंय तरी सुटावो करपाक तेंच्यांनी एश्युरंस दिल्लो आसा. आनी आमचे खंय तरी ते निग्लेक्ट जाल्लेले आसा फिशरमॅन, स्पेशली आमचे देस्तेरोचे आनी आमचे जे बायणाचे आसा पळय हे फिशरमॅन जे हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा ते आतांचे न्हू, कितलीशीं वर्सां जालीं तेंचे बापूय तेंचे आजी हांगा येवन तेंच्यांनी तो फिशींग धंदो स्टार्ट केल्लो आसलेलो, जे स्पेशली आमचे देस्तेर आनी बायणां. आयज इतलीं वर्सां जालीं तेंकां मेन म्हणटा थंयसर बायंडींग नेट बायंडींग शेड ना, तेंकां थंय रॅम ना, ते नुस्तें विकपाक तेंकां थंयसर हें ना, होलसेल मार्केट ना तेंकां थंयसर. सो हे सगळे विशय हांवें गेले असेंब्लीन मांडलेले आसा. आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट इश्यू जो तेंचो आसा म्हणटा तेंकां पार्किंग. जेन्ना पावस येता पळय तेन्ना पावसाच्या टायमाचेर तेंकां व्हडयो वयर काडून दवरपाक मेळना, कित्याक उदक सगळें वयर येता. सो तेंकां आपली सगळी बोटी घेवन तेंकां एक तर खाजडे वयचें पडटा, हॉलान वयचें पडटा, वेलसा वयचें पडटा, दुसऱ्यां कडेन वयचें, आनी थंयसर तेंची खंय केन्ना केन्ना खंय थंयसर एकामेका कडेन तोंडांक तोंड जाता. सो हे जावचें न्हू, इतल्या वर्साचो हांकां हो प्रॉब्लम आसा तो खंय तरी हांव सॉर्ट आवट करपाक लागून ही इनिशिएटीव घेतलेली आसा. आनी सगळ्या फिशरमॅनांक वांगडा घेवन तेंचे कडेन मिटींग करून आमच्या CMA कडेन उलोवन WRD मिनिस्टर जो सुभाष शिरोडकर आसा ताका रिक्वेस्ट करून आनी तेंच्यांनी प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन जी आमी बायणां पळयता जे रेबिन्सेचो जो सिर्वेज जे कडसून ती पॅसेज आसा पळय आमची उदकाची जी भितर वयता उदक सगळें, थंयसर तेंकां पार्किंगाची वेवस्था करपाचो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा. तेज्या लागून दोनूय सायडीक आमी रिटर्निंग हॉल बांदता थ्रू WRD. थंयसर कांय ना म्हणल्यार 500 तेंची ओडी म्हणटा ती आमी डिंगी म्हणटा ती, ही बोटी पार्क करपाक थंयसर तेंकां वेवस्था करतले. तेंकां हें फुडें दुसरे कडेन कोणा कडेन वयपाची गरज ना. तेंचो जो धंदो आसा तो तेंच्यांनी हेच विचार सुरूचो. तेज्या लागून हो आमी टोटल जो एस्टिमेट आसा पळय तो WRD केल्लो आसा अराउंड मोर देन 8 crore एस्टिमेट आसा. हे व्हडलो प्रोजेक्ट हे फिशरमॅनाक लागून आमी इनिशिएटीव घेतलेली आसा. त्याच प्रमाणे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा बायणा बिचाचे थंयसर इतले ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा आनी थंयसर तेंकां वेवस्था ना, आमचे टॉयलेटीची वेवस्था ना, चेंजींग रुमाची वेवस्था ना, तेंकां दर्यान बाद केल्या उपरांत न्हांवपाक आमचे वेवस्था ना बाथरूम. सो अशी वेवस्थाचो ऑलरेडी आमी इन्स्पेक्शन थंय केल्लेले आसा आनी होवूय प्रपोजल इन पायपलायन आसा. इमिजिएटली म्हाका दिसता थोड्या दिसा भितर आमी बायणा बिचाचे ही अरेंजमेंट जी आसा ती आमची थंयसर थ्रू गोवा ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडसून ही जावपाची आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता कणगांवकार आनी निखील जल्मी.